साकवाळे व्हडले खाजनाचे मानशेचे दार उक्ते करून शेतांनी खारें उदक भितर सोडिल्ल्यान हांगाची सगळीं शेतां पाड पडल्यात. हांगाचे शेतकार पयलीं शेतां रोवन ताचेर आपणाली उपजिविका चलयताले, पूण आतां ह्या शेतांनी उदक भरिल्ल्यान शेतां रोवंक मेळनात आनी ताका लागून तांच्या गिरासाचो प्रस्न निर्माण जाला. हांगाची टेनंट असोसिएशनाची समिती तांकां नुस्तें पागूंक मेळचें म्हणून हें खारें उदक पुराय नेटान भितर सोडटा. आपूण समितीचो अध्यक्ष आसतना मुख्यमंत्री पर्रीकार हांकां सांगून हो बांद बांदून घेतिल्लो, पूण उपरांत दुसरी समिती येतकच तांणी हो प्रकार घडयला. हे विशीं आपणें थळावे आमदार आलिना सालदान हांकां पत्र बरोवन लेगीत ताणें कांयच केलें ना अशें हांगाचे थळावे आगुस्तीन मोनीज हांणी सांगलें. चार म्हयने आसलो आनी हांव चार म्हयने आसतना हांवें पर्रीकार मेळोन वो बांद बांद घालून घेतलो आनी शेत रोवपाक लागून आनी म्हाका पर्रीकारान आनी हॅल्प करून वो बांद बरे भाशेन केलो आनी हांवें कोणीस जाण शेतकारांक रोवपाक तयार केलें. उपरांत म्हजे फाटल्यान दुसरी कॉमिटी येयली आनी ते आतां हें उदक भरून फकत नुस्तें करपाक कोत्ताय आनी शेत रोयतालीं तीं पाड घाल हें कोत्ताय आनी हो आतां तर बांद इतलें उदक भरून बांद मोडलो तेन्ना जबाबदारी एक कॉमिटीची तेणें आनी हें शेतांक उदक भरलें म्हणटकीर हें सगलें तोंड जाता आनी तें तोंड काडपाक शेतकारांक त्रास जाता. रोवपाक सोदता शेतकार पूण रोवपाक दिना. हितून हें मामलदाराचें काम एक्शन घेवपाक कॉमिटीचेर हें शेत हांवें फुडें म्हणल्यार 40 to 50 thousand डिस्पेज करून मानाय हाडून क्लीन केल्लें. आतां तें परत तोंड जालां आनी परत मागीर तें क्लीन करून जावपा ना आनी हें हार उदक भरलें म्हणटकच शेतां पेड्यार जाताय आनी फुडाराक शेत जायनाय. तेन्ना हितून हांव डायरेक्ट पडतालीं MLA इनवॉल्व करता कित्याक तिका हांव वचून पर्सनली मेळ्ळा आनी तिणें सांगलें आपूण एक्शन घेत. आज देखून तिणें कांय एक्शन घेयलो ना आनी खरें ती हितून इनवॉल्व ना जाल्यार तिणें 3 days भितर आमदाराक आनी कमिटीचेर एक्शन घेवचें आनी दाखोवन दिवचें की आपूण हीं शेतां पाड घालपाक इनवॉल्व ना म्हणून. आमचे पुर्वज हीं शेतां रोयताले. आदीं ह्या वाठारांत 2 tons तरी पीक येतालें. आतां हांगा उदक भरिल्ल्यान पीक येना. तेन्ना सरकारान हाचेर कितेंय तरी उपाय काडचो अशें हांगाची एक शेत रोवपी रोजालिना मोनीस हांणी सांगलें. आमगे पुरोजांगे शेतां आमी रोज आमगे जायते रोयता न्हू. पयलीं जायते वर्सां आतां फाटलें आमी रोयताय तीं आतां हीं सगळें उदक बंद दवरलां. आतां कितें करपाचें शेतान सरकारान कितें तरी उपाय घेवपा जायो हेंचे उदक बोल तेंचे. कोण उदक भरलें आतां कमिटीन उदक बोलतें. आमकां त्रास जाताय न्हू उदक बोलें म्हणटकच. आदीं आमी 2 picks घेताले. आतां हें उदक भरत सावन हांगा तण वाडटा आनी तें काडप भोव कठीण. देखून आमकां पीक घेवंक मेळना. तशेंच खारे उदकाक लागून जमनीची वाट लागता अशें आनीक एका जाण्टेल्या शेतकारान सांगलें. पयलीं आमी शेतांत 2 picks काडटात. मागीर 2 picks काडून आमी करून हाताले. आतां 2 picks काडटा उदक उरता कोण उरता सगळें आमकां नुस्कोण येता. उदक सोदत भरलेलो आसता. हय उदक सदां वता बंद पेडे कोता आनी ते वाता कोण आडोतो रावता आडोतो रावता किल्ले कोण आमकां कसो आमकां खायचो न्हू. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को.